Psalm chapter 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेतराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो आनी ताच्या पाकाटेपणां तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उक्तेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतल्या मारीच्या पिडेक, दोनपाराचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोंसो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशी कसलेच वायट पावचे ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्याक कसली मासुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याक सरेस्पोर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटे करून घेतलाय. कसलेच वायट तुजेर येवचे ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिल्या. पात्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारून शिवाक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता.